आयज माझ्या वॉर्डाचे हे मेजर व्हडलें काम म्हटल्यार ऑलमोस्ट व्हडलें जे व्हडले हांगासून जे स्टेप्स सुरू जाता मंत्रवादी स्कुलाच्या ऑपोजीट ते डायरेक्ट आमदाराच्या घरा कडेन पावता. व्हडली फायल ही 6 लॅक्साची पास जावन येयल्ली आसा. फाल्यां काम सुरू जाता म्हणून ह्या कामाचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा. कित्याक जेन्ना इनॉग्रेशन केलें काय काम करपाक स्मूथ फ्लो जाता. मागीर ताका कित्याक सोंपपाक ऑलमोस्ट एक 25 दीस लागतले. आमचो लोबो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका काम दिल्लें आहा कित्याक ताणें सगळ्याच्या वार्डार बरें काम केलें. शशांकानूय म्हाका सांगलें की ताका रेकमेंड केलो की तो काम बरो करता, क्वॉलिटी आहा कामान तेज्या म्हणून ताका काम दिल्लेलें आसा हें. आनी आयज शशांकाक आपयलां म्हाज्या वाडा वयले लोक सगळे जाणट्यांक घेवन हांवें हें इनॉग्रेशन केल्लें आसा. त्या परस हांव नोकरी आनीक हेज्या फुडें आनी 1-2 धाकटी घातलेली ह्या कामां जातली काय तेज्या पयलीं कोड लागतलो पण ऑलमोस्ट जातली कशी दिसता म्हाका. त्या खातीर आयज हांव म्हाज्या वाड्या वयल्या लोकांचे जेंच्यांनी म्हाका साथ दिलो आनी निवडून हाडलें म्हणून आयज हो वाडो तुमी पळोवंक शकता एज अ रिपोर्टर कितलो चकचकीत करून थेयल्लो आसा. आनी हे सुद्दां हांवें प्रॉमीस केल्लें लोकांक की दुसरें इलेक्शन जावच्या पयलीं हांव सगळें काम करतलें म्हणून. आनी 95% जी हांवें लोकांक प्रॉमीस केल्ली पळय तितली कामां करून दाखयल्लीं आसा. ऑल्दो आमी ओपोजिशनान आसूं, शशांक आसूं, हांव आसूं, म्हाज्या वाड्याचेर अशें कितें म्हणटालें की जेन्ना हांव इलेक्शना पयलीं की तुमी कमलाक निवडून हाडटा ते ओपोजिशनान आसा तेज्या वाड्यार काम जावचें ना. पण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हे 5-6 जाण आसले मेजूंक जाताले की जे म्हणून सांगूंक भोंवताले की म्हाका वोट घालनाका की हांव ओपोजिशनान आमच्या वाड्याची कामां जावचीं ना. हांव त्या 5 जाणांक सांगता की सगळ्या वाड्यार भोंवन लास्टाक तुमी हांगासुनूच आमदारागेर वचा ह्या स्टेप्सा वयरसुनूच आनी म्हाजो डेवलपमेंट हांवें कितें केलो पळय तो तुमी सांगा. आनी हितून हांव आमदाराकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणें म्हाजें एकूय काम आडयलें ना. एका सुद्दां NOC तेणें झेडाझेड दिली कित्याक खंयच्या कामाक आमकां चडशे NOC लागता तेजी सुद्दां NOC म्हाका मेळ्ळी. आनी आमदारान तांकां हांव सांगूंक सोदतां की आमदारान स्वताहून हांवें एफर्ट घातलो हांगा थंय भोंवपाक एफर्ट घालचो पडटा फॉलोअप करचें पडटा. पण NOC आसता ती आमदार दिता. आमदारान कसलें काम हाडूंक ना. जर तर तुज्या ध्येयान कर्म करून दाखोवपाची शक्ती आसा न्हू तुज्यान कशेंय करूं येता. एकटें रावन सुद्दां करूं येता तें हांवें म्हाज्या वाड्याक करून दाखयल्लें आसा. आनी त्या खातीर हांव वाड्यांतल्या सगळ्या लोकांक थँक्यू म्हणटा. अशीच म्हाज्या बरोबर रावा. हांव आनी एक 5 वर्सां तेंचे कडेन मागता की उरल्या म्हाजी 5 वर्सां आनीक मोठो डिवेलॉपमेंट जावं पर्सनल डिवेलॉपमेंट जावं भुरग्यांक कामाक लावपाक हांव आदार करतलें म्हण आनीक लोकां कडेन संदी मागता ती म्हाका लोकांनी दिवची की हे हांव परफॉर्मन्साचेर मागता. थँक्यू. पयलीं म्हणजे कमलाक हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक जेन्ना हो वॉर्ड तेणें आपल्या हातीन घेतलो तेन्ना कित्येक वर्सां हो म्हाका दिसता वेगळ्या वेगळ्या कावन्सिलरां कडेन वॉर्ड आसलो. तितून आमचे एक्स जे डेप्युटी CM आसा ते आसले. आमचो जो करंट MLA आनी डेप्युटी स्पिकर आसा तोय बी आसलो. पण ऑफकोर्स तो म्हाका दिसता 2.5 वर्सांत कितें तरी कावन्सिलर म्हणून आसलो. थोड्या बाबतींत हांगा मातसो दुर्लक्ष जातालो. आनी कमल हेजे पयलीं म्हणजे ऑलमोस्ट 10 वर्सां म्हाका दिसता हांगा स्ट्रगल करता ही कामां करून घेवपाक. सो जेन्ना आमी एक सगळ्या आमच्या लोकांक एक आश्वासन दिता की अमकी अमकी 5 जावं 10 कामां आमी करून दितले तितूंतली एक म्हणजे लोकांनी समजून घेवंक जाय की 10 कामां ना जावन 8 कामांय जालीं जाल्यार ताका सक्सेसफूल टर्म आमी म्हणपाक जाय. म्हाका एक दिसता की कमलान जशें म्हटलें की ऑपोजिशनान आमी थोडे कमी जे कावन्सिलर आसा आनी इवन थोडे दीस पयलीं म्हाका दिसता आमचे चेअरपर्सनानूय म्हटलें की ऑपोजिशनाची कामां फास्ट जाता आनी आमची उरता. एक्चुली तेजो रिजन एक कितें आमी म्हाका दिसता ऑपोजिशन आसल्या कारणाक मातशे हातपाय चड मारता. म्हणजे कामां मातशी आडून उरतली अशें आमी विचार करून चड.
तशेंच जे रुलिंगाचे जे कावन्सिलर आसा ते म्हाका दिसता खूब कॅज्युअली घेता की आमी रुलिंगे ना म्हणून आमचें सगळें काम जातलें. हांवें पळयलें की थोडे कावन्सिलर फक्त एप्लिकेशन घालता आनी मागीर रिलॅक्स आसता. फायल जेन्ना एप्लिकेशन घातली ती जें काम सोंपा पर्यंत सगळ्या बाबतींत तुमकां फॉलोअप करचें पडटा. ते म्हाका दिसता खुबशे रुलींग सायडाचे कावन्सिलरान खूब कॅज्युअली घेतले. पण तशेंच आसतना जे ऑपोजिशन आसले आनी सगळे रुलींग म्हणिना हांव, खुबशे रुलींग सायडीचे लोकांनी आपलें काम करून घेतलें. पण इवन आतां लास्ट इयर आमचें जे 15 लॅक्साचें काम घातलां, म्हाका दिसता 20 वॉर्डांतले फक्त 8 काय 9 कावन्सिलरांनी 15 लाखाचें काम घातलां. तितून कमलाचें आसा, म्हाजें आसा, आनंदाचें आसा, सुधीरबाईचें आसा. 8 जर 4 कामी आमीच घेतल्या म्हणजे जी बाकीची जी 15 जाण रुलिंगान तेंच्यांनी आपलें कामूच घालूंक ना, ते फंड वेस्ट जातले. सो हांव मागोवंक सोदता सगळ्या म्हापशेकारांक की आमकां निवडून हाडचेच परत, कित्याक आमचे वॉर्डांतले लोक हॅप्पी आसतले. इवन म्हाजें आतां 2 वर्सां झगडून हांवें एक जे पब्लीक टॉयलेट काम सुरू केल्लें, लोबन अश्युरन्स दिला आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा की हांव विदीन नेक्स्ट 15-20 डेज तें काम सोंपोवन दितलो आनी त्या स्पिडीनूच तेजें काम थंय चालू आसा. सो जेन्ना तुमी फुडले कावन्सिलर निवडून हाडटा ऑल ओवर म्हापसा, अशे कावन्सिलर हाडा जेंकां पयलीं म्हणजे तुमचे इशू खबर आसा, जे एफर्ट घालतले ते काम करपाक आनी काम कंप्लीट करून दितले. जे फर्स्ट एप्लिकेशन घालून मागीर न्हिदता पळय 4 वर्सां, तसले कावन्सिलर निवडून हाडूं नाका. आमी आमचे पॅनलूय घालतले. सो प्लीज आमकां सपोर्ट करा. आमच्या वॉर्डांनी येवन बाकीच्या लोकांनी पळोवचें कितें कितें काम आमी कंप्लीट केलां तें, आनी त्या प्रमाणे फुडें आमकां हेल्प करचें कावन्सील फॉर्म करपाक. हे आयज काम सुरू जाता ते पळोवन म्हाका खूब खूश जाला की हाजे पयलीं हें बिगिनींग आसलें पळय लास्ट, तें हांवें त्या फुडाकार घेतलें लॉंग बॅक फाटल्यान लागून की हांवें दोळ्यांनी पळयलें हांगासलें लोक निसरून पडटाना, हांवूय पडला हांगा वरसून. तर हे आमी खूब फाटल्यान लागून आनी सगळे क्लिनलीनेसाक हांव खूब एक्टीव आसा ह्या वाड्यार आनी हें आमकां व्हेरी गूड कॉपरेट करता. फोन केलो की कोमल धांवत येता पयलीं चवकशी करपाक. आनी हाका फुडें ब्रायट फ्युचर आसचो आनी ही कामां वाड्या वयली बरी अशीच आमकां करपाक मेळ्ळी. आनीकूय खूब आमच्या पायपलायनां आसा कामां ह्या वाड्या डेवलपमेंट फूल वॉर्ड नंबर 13 आनी आमी प्रोजेक्शन केल्लें आसा आनी त्या प्रोजेक्शनाक आमकां हांचो सपोर्ट मेळटलो आनी ही कामां फुडें डेवलपमेंटाक स्टार्ट जातली अशी होप करता. कॉंग्रेच्युलेट करता हाका कोमलाक निवडून येयल्याक. अशी म्हाका बाजाराक बी वयताना खंय तरी काम करून घेवन उबें रावन काम करून घेता ते. आनी हांवें ताका खूब फावटी सांगलां तुज्या असले हांगा कोणूच मेळोंक ना, वाड्यार येवन फावटी मारता ते इतकेंच. आनी ताका हेच्या फुडें अशें निवडून येवचें अशें मागता हांव त्या वाड्यार.